ब्रेस्तार 31 जुलय 2025, सांत इनास दे लोयोला याज्ञीक समरण. मुखेल ओळ. काळाचे संपादनेक तशेंच जातलें. देवदूत भायर सरतले आनी बऱ्या मनशां मदली नश्ट्यांक कुशीन काडटले. नियाळाक आदार. जायते फावटी हांव हो म्हाकाच विचार करता. दर दिसा हांव मिसाक वेता, घरांत तेर्स देवाचें उतर वाचता, सोयीक मेळटा तेन्ना बऱ्यो करण्यो आदारता. हें सगळें म्हाका देवाच्या राज्यांत वांटो दितलें काय? असोकतायेक लागून जायते फावटी हांव वायटूय आदारता. हें म्हाका खास भोगूंक पावयतलें काय? ऑस्कर विल्ड अशें म्हणटा, दर भाग्यवंताक ताचें आदलें जिवीत आसा जाल्यार दर पातक्याक एक नवो फुडार रावता. जशें आयच्या शुभवर्तमानांतले वापारीन बऱ्यो आनी वायट मासल्यो कुशीन काडटात, तशेंच काळाचे संपादनेक जातलें आनी फकत देवूच आमकां सर्गीच्या राज्यांत हो यमकोणांत उडयतलो. कोणूच ह्या संवसारांत बरो वो पातकी म्हूण ना, तशेंच सगळ्यांक आमकां बरी वो वायट जावपाची तांक आसा. खुर्सार मारलोल्या उजव्या वाटेच्या चोरान आपलें पातोक वळखून घेतलें आनी जेजून ताका त्याच वेळार सर्गींचो वैकुंठ भासायलो. पवित्र सभेच्या इतिहासांत जीं पातकी म्हूण लेखतालीं तीं आज सांत म्हूण परजळटात. आमकांय दर एकल्याक सर्गीच्या राज्यांत भितर सरूंक संद्यो आसात. सर भोंवती देवाच्या उतराच्या उजवाडान काळजांतल्यो बऱ्यो आनी दयाळ्यो करण्यो आदारूंक गरज. हांवूच बरो असल्या गर्वान आनी व्हडपणान चलतल्यांक यमकोण रावता जाल्यार दयाळ आनी ल्हानवीक जावन हेरांकूय देवाचे वाटेर हाडटल्यांक सर्गींचें राज लागींच आसा. म्हजो थाराव, दर दिसा एक तरी दयाळी करणी आदारून सर्गींच्या राज्यांत प्रवेश करूंक वावुरतलें.